Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goan youth for unable to get jobs in the post department due to Goa being attached to the Maharashtra circle, and almost all vacancies go to residents of Maharashtra. Previously, the Honorable Chief Minister had mentioned he would speak to the center and get an independent Goa circle for the postal department, due to which local youth shall get 100% placement. Speaker sir, because sir, जायत vacancy येयत आहे, हेजे मातशें लक्ष घालचें आनी हें करून घेवचें. स्पीकर सर. स्पीकर सर, हे आमी ऑलरेडी बरयलां, पण फक्त हितून एक टेक्निकली प्रॉब्लेम आहा तो सांगता हांव. कारण तांचें कितें जालां, दे आर कन्सिडरींग द 10th स्टँडर्ड मार्क एज अ फायनल हे, म्हणजे सिलेक्शन करपाक वेगळो इंटरव्यू आनी घेयना. 10वेचे मार्क लास्ट कन्सिडर करता आनी वी आर इन द महाराष्ट्र आनी गोवा सर्कल हे एक आसा. आनी तेंच्यांनी हांगासर त्या खातीर हायेस्ट मार्क आसलेले धरता. आनी आमच्या कडेन पयलीं कोंकणी शिकलेली रिजनल लँग्वेजान आमच्या ना, त्या ती मराठीच जी आहा पळय न्ही, ती आमच्या 10th स्टँडर्डाच्या हितूर थर्ड लँग्वेज म्हणून आमची मराठी आसा आनी आत्ताच कोंकणी घेवपाक लागला. हो प्रॉब्लेम ताका लागून आसा. बट तरी सुद्दां आतां हांवें ताका कशें आहा, म्हणजे तुमी सेपरेटली फक्त गोवा सर्कल दिवन तुमी गोंयच्याच भुरग्यांचे 10thचे मार्कलिस्ट कन्सिडर करा. हें रिक्वेस्ट केलां, म्हणजे फुडल्या एडवर्टायजमेंटच्या वेळार ते जावपाचे हो प्रयत्न करता.